PWD workers made a protest turns emotional. Workers highlighted job insecurity and financial struggles. The May Day protest by PWD Labour Supply Society workers turned emotional as they shared concerns over job insecurity and financial hardship. One worker said he left a private job but received no stability, urging authorities to ensure justice and better security for workers, especially the younger generation. राजा केरकर हांव फोंड्या आसता. हांव जेन्ना 2013 जेन्ना PWD लेबर सप्लाय सोसायटी कामाक लागलो तेन्ना खूब उमेद जाली म्हाका. कारण खरें म्हळ्यार हांव पयलीं कंपनी कामाक आशिल्लो पूण तें काम सोडलें आनी हांगासर कामाक गेलो पूण त्या कडेन कितें जेन्ना रोखडें तेन्ना तरी फिक्स जातलो अशें म्हणून. पूण कालांतरान 2-3 वर्सां आनी 5 वर्सां 6 वर्सां 7-8 वर्सां आनी केवळ 12,000 पगार जो म्हयन्याक तो घेवन हांव म्हजी जी फॅमिली आहा ती हांव चलयतालो. म्हजी फॅमिली म्हणजे म्हजी जाणटी आवय, म्हजी बायल, म्हजो चेडो अशी आमची फॅमिली आसा. दिसतालें की प्रत्येक फावटी की आयज फिक्स जातलें फाल्यां फिक्स जातलें आमकां सगळ्यो फॅसिलिटी मेळटल्यो अशें दिसतालें. पूण त्या आशेन आज पर्यंत अशे दीस काडीत रावलो. पूण शेवट पर्यंत म्हणजे म्हाजे आमकां जे प्रभावकरांच्या प्रयत्नांतल्यान सरकाराच्या प्रयत्नान आमकां जेन्ना टेम्पररी स्टेटस लागलो तेन्ना खंय मातशी पगार वाड जाली आनी मातशें जिवाक बरें आसलें. पूण कारण आतां मोठी खंत एक व्यक्त करता कारण म्हाजी आनी फक्त रिटायरमेंटाची 6 वर्सां उरल्यात आनी म्हाका एकूच प्रश्न फक्त मेन मुख्य म्हणजे म्हाजो चेडो म्हाका सदींच विचारता, पप्पा आमकां घर केन्ना बांदतलो आनी 4 चक्रांची गाडी केन्ना घेतलो. आनी जेन्ना हो प्रश्न आज पर्यंत म्हणजे मनांतल्यान खूब वायट दिसता कारण हांव उत्तर ताका दिवंक शकना कारण तसो पगार जाय रेग्युलर कितें फिक्स जाय तें कांयच ना आमचे कडेन अजून पर्यंत कांय ना. आनी ती खंत म्हाका आयुश्यभर उरची न्ही म्हणून हांव माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी तशेंच आमचे माननीय सार्वजनीक बांदकाम खात्याचे मंत्री आदरणीय श्री दिगंबर कामत सर हांकां कळकळीची विनंती करता की आमच्या बरोबर जे कितें आमच्या दोतोरान नेत्यान आमचे जे कितें प्रश्न मांडल्या ते हक्क आमकां तुमी प्राप्त करून दिवचो आनी उरलेलें जे कितें आयुश्य आहा तें आमच्या सुरळीतपणान चलपा खातीर आमकां मदत करची इतली अपेक्षा व्यक्त करता. देव बरें करूं. ह्याच्यावरच अन्याय इतको कित्याक ज्या डिपार्टमेंटात पहिली पासून डेली वेजस जो प्रकार आसतना पासून अशी सवय आहा की तांकां कामगारांक फिक्स करप बेगिना ना. 13 वर्सां काडून फिक्स जाल्ले आहा सोसायटी जे सिनियर आताले. पण एक फिक्स जातले म्हणून आशा सोसायटी कामगारांक फिक्स करपाचेच ना जाल्यार तुमी तशें सांगा. पण आमकां सॅलरी वाडया पण आमकां करतल्यार फिक्स म्हणून आशा हे करून आमकां रिटायर करूं नाका इल्ले. तर तेचेर काय तरी तोडगो काडा. आमचो ना गव्हर्मेंटा बद्दल विरोध कसलो हेका आमकां 5 वर्सां हे केल्या तेंच्यांनी 5 वर्सां हे केलं आमकां कॉन्ट्रॅक्ट बेस कामगार काम म्हणून केलें. 5च वर्सां तुमी कामाची धरता. 20 वर्सां काडलें आमकां काय ना. 20 वर्सां आमची काडली तरी आमचे भावबंद एक 7 वर्सां काडले 5 वर्सां तेंच्या वांगडा आमकां घेतले सोसायटी काय हरकत ना. पण आमकां टेम्पररी स्टेटसचो प्रकार लावंक डायरेक्ट आमकां दिवंक जाय सोसायटी टेम्पररी स्टेटस. नवीन भुरगे सोसायटी डायरेक्ट घेतात ते रावतातच 8 वर्सां टेम्पररी स्टेटस. ओके कित्याक सिनियर हांकां तशें लायली टेम्पररी. सिनियर हांकां कितकी लायली टेम्पररी ते सोसायटी नांवाक ते टायमाक आसले प्रत्यक्षात कांयच ना. प्रत्यक्षात कांयच सोसायटी तांकां ह्या व्हॅल्यू ना कॉन्ट्रॅक्टातच आसलेले भशेन दिसतात. आमचें तशें कांय ना. पण करतात जाल्यार सारकें फिक्स करा आनी अशें आमकां खेळ धरवा नाका इतकेंच आमचें सांगणें. सगळे कामगार आमचे भावबंद जे आसा तांकां तरी न्याय मेळपाचो इतकीच आमची इच्छा. आणि आम्ही सगळ्यांनी अशें ठरयलें की हो प्रोसिजर आतां फुडें व्हरपाचो आनी हो प्रोसिजर फुडें व्हरतना आमी तो मेमोरंडम लावन पयर 27 तारखेक आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर सराक मेळून ते मेमोरंडम सबमीट केलें. ताज्या नंतर आमी हाका PCEकूय मेळ्ळी आल्तीन वचून आनी तांकांय बी तें सबमीट केलें. दितना खूब पॉझिटीव रिस्पॉन्स आयलो. पूण हे आतां म्हणजे केन्ना कुतीन उतरतले हे आमी सगळी हातून आतुरतेन वाट पळयता. गोल्ड लोन काडले थंय भरले प्रायवेटाक गेली थंय पयलें ना आसूं तुमकां लोन मेळचो ना तुमी चला म्हणटा. आतां आमी करपाचें एवरी सेकंड सॅटर्डे आमी म्हयन्याच्या CMA वचून मेळटा. सर आमचें कितें जालां हांव पर्सनली हांव उलयतां CMA कडेन. सर आमचें कितें तुमचें जातलें तुमकां आनी तुमी परत येनाका हांगा बुके सुद्दां दिल्लो आसा म्हाकाच दिल्लो आसा बुके तुमचें जालें आतां तुमकां आनी परत येवपाक दिवचें ना पूण तुमचें जातलें बजेटां तुमचें घाला. पूण बजेट मेरेन रावले आमी खंय कितें जालें कांयच ना. आतां परत वचपाचें आशिल्ली म्हणल्यार नाका म्हणपा लागले दोतोर म्हणपा लागलो आमकां हांगा पळोवया पयलीं कितें जाता तें आवाज करून थंय तरी जायना जाल्यार मागीर फुडें वतले आमी. आतां करपाचें तरी आमी कितें. हे सरकाराक सोबता. सरकार हे कायदे कानून करता. आमी पळयल्यात प्रायवेट सेक्टरान सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट लेबर नाका म्हणून सरकाराच्या अगेन्स्ट कामगार आपले हे काडटात मोर्चा काडटात झगडटात.
आणि सरकारूच हांगा जो कायदे करता लेबरांक ते रातचे असता तेच सरकार आपल्या लेबरांक कॉन्ट्रॅक्ट जो टेम्पररी दवरता ही खरीच नामुष्की. आता हे जालें PWDचेर आनी विविध खात्यांचो अशीच परिस्थिती आसा आनी सरकार तें कांय करिना. 2022 तुमी 15,000 नोकऱ्यो भरल्यो, त्या टायमार तुमकां उगडास जालो ना ह्या कामगाराचो. त्या टायमार सुद्दां जर कांय जागे हेंच्या भितरूच भरलेले भरूं शकताले पण भरले ना. पण इलेक्शन दोळ्या समोर आशिल्ले, नोकऱ्यो दिल्यार मतां पडटलीं, हें दोळ्या समोर दवरून तेंच्यांनी 15,000 जागे भरले आपणाक जाय तशें. आतां तुमी ते भरल्यात, आतां तुमी आतां इतले वर्सां कामां करतात, हे काबील न्ही? अशें मिनिस्टर PWD कितले येवन गेले, आमी गेले अपॉइंटमेंट घेवन गेले, जातले तुमचे 1-2 म्हयने जातले. पूण सगळी फटींगपणां. आतां आय हॅव कंप्लीटेड ऑलमोस्ट 26 years ऑफ सर्वीस इन PWD डिपार्टमेंट. 26 years कांयच जावना. हांव येवपाचो मुद्दो हांगा कितें वचों रागान उलयता कित्याक म्हाका अशें दिसता आमचें जालें आतां. आमकां एक 10 वर्सां उरले, 10 सुद्दां ना. थोडे आमचे ऑलरेडी कामगार आतां रिटायरमेंटाक पावल्या. कोणाक 4 उरल्या, कोणाक 3 उरल्या, कोणाक 5 उरल्या, कोणाक 2 उरल्या, कोणाक 1 उरल्या. ते विटले जिवाक, विटले आमचे कितें तांकां दिसता कितें कांयच जावना आमचें. इतले वर्सां काम करून सगळे लोक काम करता आमचे, बरे हार्ड वर्कर आसले आमचे. सगळे बाबतींत आमकां फटयल्या. असो आदार मेळ्ळो. पूण आतां फुडें कितें, आतां आमी जें काम करता थंय जे रेग्युलर स्टाफ आसा ते जवळ जवळ 8 पेचेर पावले. आतां मेळटा काय म्हाका खबर ना, पूण हांवें वाचलेलें 8 पे तांकां मेळटा म्हणून. म्हणजे लागू जालो, इम्प्लिमेंट जालो. आतां येता काय खबर ना. पूण आमकां 87 पे पसून ना. तर आमचे सारके भुरग्यांनी करपाचें कितें. आतां म्हाका एक म्हाजें सोड, म्हाका एक 2-3 वर्सां उरल्या रिटायरमेंट जावं. उरले तेंचे कितें काम. तेणी अशेंच हे विचार करून पळयत वाट पळयत रिटायर जावपाचें. आमी म्हणून गोंयकार, आमी गोंयांत रावन तुमकां वोट केला, खंयचे एक प्रत्येक गांवांत रिस्पेक्टीव पर्सनाक वोट केला.